मोगाच्या भावानं बहिणीनो तुमका समेस थांक खारमेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत तशें सर खारमेलीत फ्रादींचे रावी मोगाचो प्रणाम. आज सप्टेंबर महिन्याची 19वी तारीख सध्या काळाच्या 26व्या हप्त्यांतलो ब्रेस्तार इगस माथा आज 7 जानेवारी एक धर्माध्यक्ष तशें रक्त साक्षी हाच्या स्मरण करता हें एक कुशीचें स्मरण जावन आसा. आयच्या दिसासून याळ करचे खातीर आनी त्रिये देवाक मान करूंक आमकां समी तयार करुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन. देवाचे उतर सांत लुकाचं पुस्तक अध्याय 7 वळ 30 आनी 8 तावन 50 पर्यंत. गॉस्पल ऑफ सेंट लूक चॅप्टर 7 वर्स 38 to 50. फरिजा मदल्या एकल्यान जेजूक जेवणाक आपयलो. जेजू त्या फरिजेवाच्या घरा वचून जेवणाक बसलो. त्याच शहरांत खोटी जिणी जियेतली एक स्त्री जेजू फरिजेवाच्या घरा जेवणार आसा तें आयकून ती एक चंद्रकांत सिसलेंत सुगंध तेल घेवन आयली आनी ताच्या पांयांसर फाटल्यान रावून रडोंक लागली. आपल्या दुखांनी तिणें ताचे पांय भिजयले, आपल्या माथ्याच्या केंसांनी ते पुसले, तांचो उमो घेतलो आनी परमळीक तेलान ते मकले. हें पळोवन जेजूक आपोवन दिल्ल्या फरिजेवान आपणायतल्याक म्हळें, हो मनीस निजाकी एक प्रवादी जाल्लो जाल्यार आपणाक आपडलेली स्त्री कोण आनी खंयच्या कस्ताची पातकीर म्हणून जाणा आसतो. तेदोन जेजू ताका जाप दिवन म्हणालो, सिमोन, हांवें तुका एक उतर सांगचें आसा. ताणें म्हळें, सांग मेस्त्री. तेवळ जेजू मुंदरसून म्हणालो, दुडू रीण दितले एकल्यान 2 जण रीणकारी आसले. एकल्याक 500 रुपये, दुसऱ्याक 50 रुपये ताका देवें आसलें. रीण फारीक करूंक तांकां दोगांयकी तांक नातिल्ले वरवीं ताणें तांकां माफी दिली. तर आतां सांग, तांचे मदलो कोण रीण दिल्ल्याचो चड मोग करतलो? सिमोन जाप दिवन म्हळें, चड रीण देवें आशिल्लो म्हूण म्हाका भोगता. जेजू ताका म्हणालो, सारकें सांगलें. उपरांत ते स्त्रिये तें परतून सिमोनाक तो सांगूंक लागलो, तूं हे स्त्रियेक पळयताय म्हूण? हांव तुज्या घरा आयलो, तुवें म्हाका पांय धुवंक उदक दिलें नाय, पूण तिणें म्हजे पांय दुखांनी धुवन आपल्या केंसांनी पुसले. तुवें म्हाका उम्यान स्वागत केलो नाय, पूण तिणें हांव भितर सरले घडयेतावन म्हज्या पांयांक उमो दिवचो पडलो ना. तुवें म्हज्या माथ्याक तेल मागलें नाय, पूण तिणें म्हजे पांय सुगंध तेलान मागले. देखून हांव तुका सांगता, जायतीं तिजीं पातकां तिका भोगसल्यांत. तिणें दाखयलो वर्तो मोगूच हाका साक्ष. जाका थोड्यांच बक्षिलां तो थोडोच मोग करता. उपरांत जेजू ते स्त्रीक म्हणालो, तुजीं पातकां तुका भोगसलीं. तांच्या सांगात जेवणार बसलेले आपणायतले अशें म्हणूंक लागले, पातकां सयत बक्षितलो हो मनीस कोण जायत? पूण जेजून ते स्त्रीक म्हणालें, तुज्या भावार्थान तुका बचाव केलें, समाधानान वच. देवाचें उतर. वाकानी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भावा आनी भयणीनो, आमचे मदें एक दस्तूर आसा, ही स्वाभावीक. आमी आमच्या समाजान जावं दी, आमच्या धर्मीक क्षेत्रांत जावं दी, कोणी नांवाडीक मनीस आसा समाजान वळखूचो आसा, ताका आमी आमच्या जेवणाक आपयता, सत्कार करता. जावं पुरो एक राजकीय फुडारी, एक धर्मीक मुखेली फिगर्जीचो विगार वा कोणी, आमचे मदें ती सवय आसा तांकां आपोवचें, आमचो सत्कार तांकां दिवचो आनी तांचे तावन बेसांव वा बरें म्हूण अपेक्षिचें. भोव बरें एक वर्ती रिवाज. पूण हांगासर तशेंच घडलें. जेजू नांवाडीक मेस्त्री आनी त्या देखून एक फरिसे ताका ताच्या जेवणाक आपयता. ताचें नांव सिमोन. आनी तो आयिल्लो जेजू जेवणाक बसता आनी जेवण सुरू करता. पूण त्या वेळार सामान्य जावन घरांतलें घडीत करता आनी तें घडीत
आयच्या दिसाच्या सुवार्तेचे तशेंच संदेशाचे अपूर्व घडीत ताका तिणें आपोवना पूण तिका खबर मेळ्ळी जेजू असल्या घरा जेवणाक केला आनी ती वेळ पाड करिना येता पूण खाली येना सुगंध तेल घेवन येता आनी मेस्त्रीक पळयत आसतना तेजें काळीज उमाळून येता बरोवन येता पथकांचें बक्षांनी मागचे खातीर आनी देवा लागीं आनी एकामेका लागीं राज्य जमचे खातीर आनी जेजूच्या फाटल्यान ती रावले तक्षण तिका एक भोगणां जाली म्हणजे पथकां बोगसलीं परत्यान देव म्हाका स्विकार करता आपणाचो कण घेता म्हणलें तिका भोगलें आनी त्या देखून भरुल्ल्या दुखांनी ती दुखां पांयाचेर पडटात सोम्याच्या आनी आपल्या केंसांनी ती पुसता आनी सुगंध तेलान ती माखून त्या पांयाचो उमो ती घेता. पळया मगाच्या भाव भयणो, एक करणी आपणाकच खाली कर्ण खालत्यापणान आपणाची पातकां वळखून घेवची. फरिसेवांनी जेवणाक आपयल्लें आनी जेजून सांगचे प्रमाणे भविष्य ताका एक अंतस्करणाची कांतणी आसली. आपूण सुखीदार आपूण देवातावन आनी एकामेकांतान पयस जाता म्हूण ताका भोगलें जावंक पुरो आनी जर तुमी म्हज्या घरा येत म्हजी पातकां बोगसातलीं म्हज्या घराक साल्वासां मेळटलें म्हणल्यार चिंताप ताचे लागीं आसलें वर तेंची थाप. पूण दुसरी एक बलतीस स्त्री जेजूचो सत्कार करता आपल्या दुखांनी आनी आपल्या पथकांनी भरुल्ल्या काळसान जेजूचो सत्कार करता. हाका ते विचित्र बगता आनी तो म्हणटा हो एक प्रवादी जावंक साथ दिना. कित्याक सडताव जावन कोण आपणाकच भगवंत म्हण चिंतात, कोण आपूण समाजांत व्हरतो म्हण चिंता, तसले मनीस समाजांत बरें नांव नातल्या व्यक्तींक दुबळ्यांक पथक्यांक पयस दवरतात. कित्याक कोणाकच आपणाचें नांव बरें जिवीत नातल्या व्यक्ती सांगाता मिसळून आसचें गरज ना. आमी म्हणटा शेडी लायफ तसलें जिवीत येतल्या व्यक्तीन जावन आमी पयस रावता, अलग रावता. पूण जेजू पथक्यांचो मोग करतालो, तांचे सांगाता तो रावंक आशेतालो. कित्याक जेजू आयलो बऱ्यां खातीर न्हय, जेजू आयलो पथक्यां खातीर. आनी जो कोण आपणाचें पाताक रडता तसल्यांचो जेजू चड मोग करतालो. आनी त्या देखून हांगासर ही स्त्री आपणाच्या पाताक रडून एक नवी चिनी प्रारंभ करूंक आशारता म्हणटा तिका जेजूक संतोष भोगता आनी आपणाचे पांय आपणून ताचो उमोवन घेवंक तो सोडता. आनी सिमांवक तो म्हणटा, सिमांव कोणाची चड पातकां बोगसिल्ल्यान म्हूण समजूंक तो सांगता, तुवें पातां करूं ना वय, पूण तुजे लागीं उणेंपण आसा तें ती बोगसलां. पूण तिचे लागीं पातकां आसात आनी त्या पातकांची तिणें सूख मागल्या. त्या पातकां खातीर तिणें फारीकपण घेतलां आनी सोम्यान देवान तिका बक्षिलां, चड मोपान बक्षिलां आनी त्या देखून तिचो मोग चड जावन आसा. तर मगाच्या भाव आनी भयणीनो, कसलो संदेश तुका आनी म्हाका आयच्या ह्या घडितांत मेळटा. पयल्यान पयलें मगाच्या भाव आनी भयणीनो, आमी सुमेस्तांनी वळखून घेवंक जाय की आमी हर एकलीं पातकी जावन आसा. जायते फावटी आमी आरशाच्या घरा रावन दुसऱ्यांक फातर उडयता. आमी बरे, आमी नितळ, आमी निर्मळ, आमच्या लागीं कितेंच आयब ना म्हूण चिंता. पूण हें चिंताप चूक. मनीस जावन जल्मल्लो हर एकलो चूक करता, पातकी जावन आसा. देवाच्या कृपेचो ताका आदार आसा. त्या देखून आमी केदींकच आमी बरे दुसरे म्हणून आनी दुसरे पातकी म्हणून सांगूंक साथ दिना. कित्याक आमचें जिवीत आमकां मात्र कळीत जाता, हेरांचें जिवीत तांकां मात्र कळीत आसा. जे कोणाक आमी पातकी म्हूण चिंता ते निजान भगवंत आसूंक पुरो, आनी जे कोण आमी भगवंत म्हूण चिंता ते खंडिसान पातकी जावंक पुरो. हें देवाक आनी त्या व्यक्तीक मात्र कळीत. आमी दुसऱ्यांची जडती करची नाका. दुसऱ्या मगाच्या भाव आनी भयणीनो, जर कोणी पातके आसा जाल्यार तांची वळख आमकां आसा जाल्यार तांकां तिरस्कार करच्या मनोभावांत आमी पळोवचें न्ही. तांचें नांव पाड करचें न्ही, तांकां समाजांतल्यान भायर घालचें न्ही, तांकां आमचो इश्ट म्हूण चिंतचें न्ही. कित्याक जेजू आयिल्लो पातक्यांचो मोग करूंक, जेजू आयिल्लो पातक्यांक साल्वासां हाडून दिवंक,
जेजू आयिल्लो फातक्यांक देवा संगी आनी एकामेका संगी तुटलो तो बांद एक करचे खातीर. आनी तोच जेजू आज ते स्त्रियेक म्हणटा तुझे फातकां बोगसयल्यांत समाधानान तो वचो. जर समिंत बोगसांनी दिवंक शकता, तांकां पटलून दवरूंक शकता, तर मोगाच्या भाव आनी भयणीनो, आमी कितले आमच्या भावा आनी भयणीक वळखूंक नजो, कितल्या माफान तांकां आमी वळखून तांकां तिरस्कार करचे बदलाक तांचे उणें पळोवन समजून घेवया, तांकां आमचो आदार दिया. आमच्या मागण्याचो जावं पुरो, आमच्या सहकाराचो जावंक पुरो, तांकां आदार गरज आसा. मोगाचे न्हू, हर एकलो कश्ट येता, तांचे कश्ट चड करूंक सुलाभ आनी आमी तशें करता. ताच्या की बदलाक समजून घेवन तांचे कश्ट हाळू करचे प्रयत्न करया. हें जावन आसा दुसरें. आनी तिसऱ्यान मोगाच्या भावान भयणीनो, देव सत्ताचो मोग करता. तांकां देवाक कोणूच कोणाचेर थप भेदभाव ना, तफावत ना. देव हर एकल्याचो मोग करता, पातक्यांचो, चड पातक्यांचो वा भाग्यवंताचो. देवाचो मोग कितेंच आयब नासलेलो मोग. आनी ह्या मोगांत आमी वांटेली जावया, क्रिस्ता समें वाडया, एकामेका थंय सुदारसून जियेवया. अशें जिवीत आमचें जावन दी म्हणून मागया. आतां आमी आयचें किर्तन मागया. श्लोक सर्वेस्पराक दिन वाचुया, कित्याक तो बरो. सर्वेस्पराक दिन वाचुया, कित्याक तो बरो. सर्वेस्पराक दिन वाचुया, कित्याक तो बरो. ताची विश्वासी दया सस्ताक बाळटा, तर इस्रायल ताका वाकोणून म्हणो, ताचो विश्वासी मोग सस्ताक बाळटा. सर्वेस्पराक दिन वाचुया, कित्याक तो बरो. सर्वेस्पराच्या उजव्या हातान जैत वेलां, ताच्या उजव्या हातान महत्कार्यांक चलयल्यान. हांव मोरचो ना, हांव जिवंत रावतलो आनी सर्वेस्पराची अद्भुत कार्यां वर्णितलो. सर्वेस्पराक दिन वाचुया, कित्याक तो बरो. तूं म्हजो देव, हांव तुका अर्गां दितां. म्हज्या देवा, हांव तुजी स्तुती गायतां. तूं म्हाका आयकलोय आनी म्हजो सिरवोंदार जालोय. देखून हांव तुका अर्गां दितां सर्वेस्परा. सर्वेस्पराक दिन वाचुया, कित्याक तो बरो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन. बाळोक जेजूचे नोवेन. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमेन. मनशाच्या भुरग्या सांगाता रावचो म्हजो संतोष म्हणटा सोमी. जेजू मनशाचो इश्ट जावन जियेलो. सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें. नेणाऱ्यांक शिकयल्लो जेजू मेस्त्री म्हूण नांवाडलो. आतां ताच्या बाळपणांतावन मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता. राग असो जेजू बाळोक म्हणटा, कितलो चड तूं म्हाका मान करताय, तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां. आमच्या तेसावां खातीर मागया. प्रार्थुया. ये बागेवून जेजू बाळका, तुजी सर्व पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक उखललो आसता. तुका पातयेणेन उलो मरतल्या सकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसावांनी भर. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस. आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं.
आम सोदीस पडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आम सोदीस पडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस, आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. नमान मुरये कुरपेन भरल्ले, सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मोरये, देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो, आनी देवाचो पूत मुनीस जालो, आनी आमचे मदें जियेलो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदां. आमेन. जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल, आनी आयक आमचे मागणे. ये अजापांच्या बाळोक जेजू, आमच्या बेजार काळजांचेर एक काकुळतीची दीस घाल म्हूण तुजे मुखार सरपडोवन आमी मागतांव. तुजे इतले बिरमोतीन भरल्ले मोवाळ काळीस आमची मागणी स्वीकार करून दी, आनी इतल्या अत्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी. काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निरासपण, तुजी कुमूक आनी बुजावण आमकां धाड. बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता आमी तुका वर्णुच्याक सदां सर्वदां. आमेन. अर्गा मागणे. ये बोव उद्दार बाळोक जेजू, तुजे मुखार आमी सरपडटांव. तुवें आमकां दया केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्याव. तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्यांव. तूं जावन आसाय आमचो देव, रचणार आनी सांबाळणार. आमची सगळी पातयेणी तुजेर आमी दवरतांव. तुज्या आजापाच्या इमाची मरिफात तुजी भक्त सगळ्यांनी विस्तारून दी. सर्व लोक तुज्या बाळपणाक मान दिवन दीत, आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत सोडून दीत. सर्व स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळोक जेजू. आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेवया. सोमी जेजू क्रिस्त तुमचे सोवे रावो आनी तुमचे संरक्षण करो. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळो. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरो. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो. तुमचे वयर तो रावो
आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र आत्मे सोबें जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक. आमेन. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन. भौनो आनी भयणीनो, आज बाळूक जेजूचें पुण्यक्षेत्र कार्मेलगुडो बिकर्णकट्टे मंगळूर हांगासर बाळूक जेजूच्या मनाक 9 मिसां आसात. सकाळींच्या 6 वरार, 7:30 वरार, 9 वरार, 10:30 वरार आनी 1 वरार ही सक्कड मिसां कोंकणींत. उपरांत 4 वरार मलयाळम, 5 वरार इंग्लीश, 6 वरार कोंकणी आनी 7 सावन 15 मिनटांक कन्नडांत आसा. फाल्यां 10:30 मिसाक मनदीक बाप दोतोर रिचर्ड डिसोजा कर्मिलेत आमचे सोबें आसतले. कितें तांची विशेशता? तांणी पवित्र पुस्तकांत दोतोर सानात जोडल्या आनी ते रोमांत शिकयते आसात. फाल्यांच्या दिसा 10:30 मीस जाल्ले उपरांत आमचे संगी ते थोडी भासाभास करतले. म्हळ्यार तुमकां त्या वेळार बायबलाक संबंदी कसलींय सवालां आसात जाल्यार विचारूंक अवकाश आसा आनी ते जाप दितले. सुमार अर्दो मुक्काल घंटो ते आमचे संगी आसतले. तुमी ह्या एका अपूर्व अवकाशाचो फायदो जोडचो. आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांकां आमी सुभाशय पाठयता, हॅपी बर्थडे म्हणटा प्रतीक जावन. फादर रायन टीशन पिंटो, सिस्टर क्लॅन्सी दोगांय कर्मिलेत, फेलिक्स कर्वालो गोंयांत तावन, अमिता डिसोजा केम्मण्ण उडपी तावन, जियान मारिसा डिसोजा अशोकनगर उर्वा तावन, तशेंच रैनिश रेगो बोंदेल मंगळूर तावन. जल्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. देवदीन चार्ल्स डेसा कुवेट तावन, आयरिन डिसोजा बँड्रा मुंबय तावन, मेरी ग्रेसी डिसोजा मीरा रोड मुंबय तावन, लेतिशिया डिसोजा वामंजूर मंगळूर तावन. देवदीन जाल्ले हांकां सर्वेस पोर देव सस्नीक विशय फावो करनी म्हणून आमचे मागणें. तुमकां सुमेस्तांक एक अपुरबायेचो दीस मागता. फाल्यां परत मेळया. नियाळ दिल्ल्या मनदीक बाब जोकिम रोड्रिगस हांकां देव बरें करूं म्हणटा. हांव फादर स्टीवन पिरेरा कर्मेलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229. 9481263229. देव बरें करूं.